आयच्या खबराचित्रान येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. म्हापशा नगरपालिकेच्या नगराध्यक्ष आनी उपनगराध्यक्ष पदा खातीर 27 वेंचणूक जावपाची आसा, पूण ताच्या आदींच राजकीय उलथापालथ जाल्या. सुधीर कांदोळकराच्या पॅनला सयत हेर पॅनलांचे तारक आरोलकार, ताचो भाव विकास आरोलकर आनी विपुल फडके भाजपात गेल्यात. पळयात हे म्हापशेचें राजकारण. भारतीय जनता पार्टीत 27 तारखेच्या म्हणजे फाल्यां आमचे म्युन्सिपालिटी चेअरपर्सन आणि व्हायस चेअरपर्सनाचे इलेक्शन्स आसा. त्या बेसिसाचेर आमचे 3 कावन्सिलर्स ओके आरोलकर बंदर दोगूय आनी आमचो विकास फडके हांच्यानी भारतीय जनता पार्टीन तारक आनी विकास ओके आनी तिसरो आमचो विराज हे तिगूय जाणांनी भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश केला. आणि भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षान आताच ताका भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश दिला. निश्चितच म्हापसा डेव्हलपमेंट म्हापसा शहराच्या विकासा खातीर तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीन जो प्रवेश केलो खरोखरूच हांव तांचें अभिनंदन करता. आणि इन लाँग रन म्हापसाच्या विकासात तांचो सक्रिय सहभाग आसतलो. भारतीय जनता पार्टीच्या कामात पुराय बार्देस तालुक्यात तांचो खूब मोलाचो वांटो आसतलो. आणि निश्चितच आमी म्हापसा शहराचो डेव्हलपमेंट जातलो. आणि त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी पुराय बार्देशात हो आनिकूय बी फुडल्या इलेक्शनाक नेटान निवडून हाडपा खातीरय ते सक्रिय रित्या वावुरतले. आणि येता त्या इलेक्शनाक आमी बार्देशात खूब मोठ्या प्रमाणात बहुमत यश हे आमकां मेळटलें हाची अपेक्षा करता. ह्या तिगांयचो तांचो हांव भारतीय जनता पार्टीन स्वागत करता. देव बरें करूं. आयज जे म्हाका पार्टी अध्यक्षान CM सरान ग्लॅन सरान जो रिस्पेक्ट दिल्लो आसा ताचो हांव मान घेता. आनी म्हाजो म्हणजे प्रायम उद्देश हांगा जॉयन जावपाचो इट्स माय वॉर्ड डेव्हलपमेंट आनी तशेंच वॉर्डा बरोबर पूण म्हापसा डेव्हलपमेंटाचो उद्देश आसा आनी ते हांव पूर्ण करतलो विथ द हेल्प ऑफ पार्टी अँड MLA सर. नगराध्यक्ष पदावर निवड केली तर स्वीकारणार का? नाही, तसे काहीच हे नाही आहे आपलं. म्हणजे नगराध्यक्ष पहिले म्हणजे महिलांना रिझर्व आहे, त्याच्याबद्दल तर काहीच हे नाही. आणि आमचं एक्सपेक्टेशन आणि काहीच नाही आहे. म्हणजे ओव्हरऑल आम्ही डिमांड पण काही नाही केला. आणि फक्त डिमांड आहे तो आमच्या वॉर्डचा डेव्हलपमेंट आणि फक्त वॉर्डचं डेव्हलपमेंट. लोकांना कशें आसा की म्हापसा हातून पॅनल जरी वेगवेगळे असले आसत जाल्यार तारक दोगूय जाण जे आसात, तारक आरोलकर आसत, आमचो विकास आसत, हे पॅनलाक जरी वेगळ्या खंयच्या राविल्ले जाल्यार ते स्वताच्या कॅपेसिटीचेर निवडून आयिल्ले आसात. आमचो विराज जो आसा हो सुद्दां स्वताच्या तेच्या वडिलांच्या हातूंतल्यान माध्यमांतल्यान जे समाजकार्य तांच्यांनी केल्लें आसा त्या माध्यमांतल्यान ते निवडून आयिल्ले आसात. खंयच्या पॅनलाक एक खंयचे तरी रावले आसत पण ते पूर्णपणे त्या पॅनलाच्या आधाराचेर निवडून येवना, कारण त्यांची प्रत्येकाची व्यवस्थितपणे वैयक्तीकरित्या त्या वाडा भितर पकड आसा. आनी हांव पळयता की गेली कितलीं वर्सां तारक आसत, विकास आसत, हे म्हापसा भागा भितर काम करतात, समाजकार्य करतात, तेची पावती लोकांनी तांकां दिल्ली आसा. आनी त्यामुळे ते खंयचे तरी आमचे बरोबर आयले अशें न्हय, पण एक बऱ्या तरेचें काम करपी म्हणून तांकां निवडून दिलें. आनी तांकां दिसलें की आज गोंया भितर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. गोंयचो विकास ज्या तरेन करपाक जाय, आमकां ज्या तरेन म्हापशेचो विकास करपाक जाय, तर तांकांय लक्षान आयलें की बरें पॅनल जर आमी एकठांय येवन जर जाले आसत जाल्यार बरें काम जावपाक शकता. त्या दृश्टीन तांच्यांनी आपलो वैयक्तीक स्वार्थ न दवरता म्हापसा एज अ होल हें बरें जावचें म्हणून तांच्यांनी आज पार्टी भितर प्रवेश केलो. आमी एक विशय म्हणटा पळयता, आमी अशें ह्या दिसांनी BJPन अशें पळयता की पांय काँग्रेसान तेवढो BJP, थिंगा पांय MGPन तेवढो BJP. नाही, प्रॉब्लम कशें आसा पळय, प्रत्येकाक कितें दिसता की एक बऱ्या पार्टी भितर आपण वचचें आनी जे भुरगे आसात, आतांचे जे भुरगे आसात तांकां जर विचार करता तांकां खबर आसा भारतीय जनता पार्टी एकमेव पार्टी आसा ज्या पार्टी भितर काम जर केलें आसत जाल्यार कोण खंय पावपाक शकता. हांगा एखाद्याक जर बरें काम केलें, कारण हांव प्रदेश अध्यक्ष जावपाक पावलो, कारण हांव बूथ अध्यक्ष तो प्रदेश अध्यक्ष. म्हज्या घरान राजकीय क्षेत्रा भितर कोणूच नासलो, पूण आज हांव पार्टीचो गोंयचो प्रदेश अध्यक्ष जालो. आनी त्यामुळे आतांच्या सगळ्या भुरग्यांक दिसता आसत की एक जर पार्टी राजकारणा भितर जर बरें काम करपाक जाय, बरो स्कोप मेळपाक जाय, जाल्यार आपण जर काम केलें बरें जाल्यार एकच पार्टी आसा की ज्या पार्टी भितर आपण वयर पावपाक शकता, बरें काम करपाक शकता, ती भारतीय जनता पार्टी. आनी म्हणून मोठ्या प्रमाणात युवक जे आसात ते सगळे जे आतां तारक पळयता तो आजोबाच आसा, हे
आमचो विराज पळयलो, विकास पळयलो, हे एज्युकेटेड भुरगे आसात आनी त्यामुळे तांकां दिसता की विकास जावंक जाय, आपल्याक जर ग्रो जावंक जाय जाल्यार भारतीय जनता पार्टी हे ऑप्शन हे तांकां दिसता. सर तुमकां दिसता ताका लागून की भुरगे आतां पांयांनी बीजेपीन येवचे? कशें आसता, पायची हे जे तुजे उलयता तेंचे वडील जे आसात तेंच्या समाजकार्याच्या आदाराचेर तेंच्यांनी फुडें काम, विराजान काम फुडें व्हेलें, तांकां लोकांनी निवडून दिल्लें आसा. तुमी पळयतलो येणारे पाय सुद्दां हळूहळू येवपाक लागतले. बाणावलेकरांनी परत एक फावट बाणावलेच्या नियोजित भलायकी केंद्रा खातीर जमनीच्या डिमार्केशनाक विरोध केला, पूण कडक पुलीस बंदोबस्तांत डिमार्केशनाचें काम पुराय केलें. सरकारचें म्हणणें ही प्रोविदोराची सुवात, पूण थळावे म्हणटात ती तांची जमीन. आमची शेतां पेड्ड्यार जातली असोय तेंच्यांनी भंय उक्तायला. आम्ही हेल्थ सेंटराचे आम्ही केन्नाय म्हणलं आमकां हेल्थ सेंटर नाक म्हण, आमकां हेल्थ सेंटर सारकोच जायो हेल्थ सेंटर, बट यू टेक इट टू अ फ्रेंडली लोकेशन where we won't have environmental problems. So thank you. या कितली कडेन जागा आसा म्हणल्यार तुवें आज? आमगेल्या बिचाचेर, शेनावली बिचाचेर जे हॅचरीक म्हूण तेणी फाटले 30 years थंय कांय चलना. गव्हर्मेंटान बेस्टच एक्वायर केलो आहा. शेनावली बिचा कडेन आमगेले मेन थिंगा 55,000 स्क्वेअर मीटर ऑफ लँड इज देयर. आनी आमकां असो खबर मेळटा कित्याक लास्ट टायम हो जागो तेणी कोणाक टेंडराक घालून कोणाक दिवपाक गेल्लो आनी अजून तेंगेले हे ते बश्यो करताय म्हणजे हो जागो कोणा दिल्ली मनशांक तांकां दिवपाक आमगेले बाणावलेकार क्लियर जावय. जी बाणावले 55,000 स्क्वेअर मीटर जमीन आहा ती ते नाच करतले, तांकां हो प्रोजेक्ट थिंग करपा नाका जी ऑलरेडी गव्हर्मेंटान एक्वायर केलो आहा थिंगा. तशेंच मोंडेर आमगेले ऑलरेडी थिंगा एक ग्राउंड प्लस 2 ग्राउंड प्लस 1 एक स्ट्रक्चर आहा आनी तो बंद आहा. तेज्यान फोर्टीन बेडेड हॉस्पिटल आहा तेज्यान थिंग व्हरपा जाता आनी तेका थिंगाय नाका. आमी गांवकार तेका प्लेस आयडेंटिफाय करतले. ती कितें आसा तो आमगे प्रॉब्लेम कित्याक जेन्ना जरी तर MLA कसलो प्रोजेक्ट हाडटा गांवच्या लोकांक देर आर लॉट ऑफ इंटेलेक्चुअल्स इन आवर विलेज. वी हॅव प्रीस्ट, वी हॅव एडवोकेट्स, वी हॅव टिचर्स, एड्युकेशनिस्ट, वी हॅव डॉक्टर्स. सो तुवें तेंक घेवन हे मनशांक घेवन तूं जाणा आपण नालायक म्हूण. सो हे गांवची ज्या स्मार्ट इंटेलेक्चुअल मनीस आहाय तेंक घेवन तुवें सांगपा जाय बाबा आमी हो प्रोजेक्ट हाडटाय कितें आमकां बरें पडटलें कितें बरें पडपा ना तें. पण हांगा किती एनवायरमेंट काबार जातलो? एनवायरमेंट पडटलें ही पेज आहा ही प्लेस आहा ती जाणाय तुमी ते मेंटेन केलें ना एक्चुली. हिंगा वॉटर कॅचमेंट एरिया फाटल्यान शेतां आहाय कळ्ळें तुका न्हू. ही गार्डन एरिया आहा ऑन फॉर्म नंबर 14 म्हणजे इट इज नॉन कल्टिवेबल झोन. दुसरी म्हण जाल्यार ही प्लेस आहा ते आयज ते डिमार्केशन आयले म्हळ्यार ते आमकां प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स दाखयनाय, टायटल दाखयनाय, प्रोबेटरी आमकां ओनर आनी तेणी आमकां RTI रिप्लायचें दिलां दॅट दे डोंट पोसेस द डॉक्युमेंट्स. जरी तर ते डॉक्युमेंट्स नाय जाल्यार डिप्युटी कलेक्टराक गेली गायडलायन्स आहाय की डिमार्केशन मागता आसतना तेणी लँड डॉक्युमेंट्स मागपा जाय, सगळे टायटल प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स दिवपा जाय म्हणून गव्हर्मेंटाक कायदो. जरी तर ह्या ओनर्सांनी प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स दिवपाय रिक्वायर्ड डॉक्युमेंट्स जरी सबमीट केले नाय जी ऑथॉरिटी आहा तांकां जाल्यार हांव म्हाका दिसता हे जे काय डिमार्केशन जाता इज नल एंड वॉइड, इट इज इलिगल. सो हे लोकांचेर अन्याय आहा. दे आर ट्रायंग टू इम्पोज दीस प्रोजेक्ट ऑन द पीपल. तो तुमकां नाका? आमकां प्रोजेक्ट जायो बट नॉट एट दीस लोकेशन. हे लोकेशनाक नाका. आनी जरी तर MLA दिसता तेणे जाय जाल्यार आमच्यान वर करपा जाता. तुमकां सांगिल्ले भाशेन लोकांक इन्वॉल्व कर, लोकांक एक्सप्लेन कर, लोकांक गेले सजेशन्स घे आनी ऑब्जेक्शन घे आनी मुखार वच. आमी फूल कॉपरेट जातली. एलिगेशन घायलो आहा 2,600 स्क्वेअर मीटर लोकांक जमीन भितो घायलो उमेदवाराची. हांव MLA मागता तेणी येवन लोकांक प्रेसाक येवन तेणें प्रूफ करून दाखोवचें की लोकांक खरें भितो घायलो हांव जमीन हिंगा आनी ना जाल्यार तेणें रिजायन जावचें. आनी जायती एलिगेशन घायला तेणें हिंगा लो अटॅचमेंट बॉडी म्हूण ती उदक भरपाक सुवात म्हूण तो म्हणटा ना म्हणून. तेणें हिंगा पावसा येवन चोयचें उदक वता वना तें. हांगा उदक भरतरे मागीर कितें जाता? हांगा उदक भरतरे थिंग मागीर लोक उदक सगळें मागीर ते फ्लो जायना शेतां देंवन वयता, स्लो जायन वयता. बंद केलें जाल्यार डायरेक्टली शेतां वयतले आनी शेत पेडा जातली. पूण तुमकां शेत रोवपा मेळपाना मागीर? शेत रोवपा मेळपा ना. एव्हरमॅक्टिन, वखद, वैजकी साधन सुविधा आणि वासिनाची उपलब्धताय
तशेंच लसीकरण मोहिमेविशीं उच्च न्यायालयान गोंय सरकाराक अहवाल सादर करपाचो आदेश दिला. 27 तारखेर ह्या विशीं अहवाल सादर करपाक सांगला. कोरोना संदर्भात दक्षिण गोंय वकील संघटनेन दाखल केल्ले जनहित याचिकेचेर सोमार दीस सुनावणी जाली. फुडली सुनावणी 28 तारखेर जातली. The public interest litigation filed by the South Goa Advocates Association came up before the Honorable High Court for hearing today. That during the hearing, several points were argued before the court. Some were relating to the ivermectin, which had been prescribed by the Goa Medical Health Department. Then also regarding this fire safety in the hospitals, and also regarding the vaccination. The Honorable High Court has directed the state government and the state government to file an affidavit on all these issues, and also has asked the government to file an affidavit in respect of the manpower which will be required in view of the increase in the medical infrastructure. The High Court has also asked the government to file an affidavit whether they have sourced the vaccine from any other sources besides the central government. The central government has also been directed as to file an affidavit stating their plan in respect of the vaccination drive in Goa. The matter is now posted on the 28th, and the government authorities have been asked to file the affidavit on the 27th, and thereafter comprehensive orders will be passed by the Honorable High Court on the material presented by the government as well as by us. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. राष्ट्रीय महामार्ग 17चेर धोकादायक जावन राविल्ल्या मार्गा कुशीच्या झाडांची दक्षिण गोंयचो अतिरिक्त जिल्लो अधिकारी संजीत रॉड्रिक्सान निकतीच पळोवणी केली. चिंचणी पंचायतीन ह्या झाडांपासून धोको आशिल्ल्याचे कागाळ केल्ली. एडिशनल कलेक्टरान इन्स्पेक्शन केला हायवेचेर अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट जी आतां तुमी पयल्या सगळीं झाडां रस्त्यार येयल्लीं आसात. ती रस्त्यार येवन सगळे पेडेस्ट्रियन आनी कोण व्हेकल वयता ताका बरें लायफ तेजे रिस्कार आहा. तर फाटीं आमचो एक व्हडलो 200 वर्सांचो सुमार बेनियन ट्री पडलो सायक्लोन जावन. तेन्ना हे हायवेचेर म्हाका सुद्दां फर्स्ट टायम एटलिस्ट 12 hours रोड ब्लॉक जाल्लो. 12 hours. आणि more than 150 vehicles were stranded for more than 12 hours. So तेका लागून आमी पंचायत लेवलाचेर बी तेका आमी रिप्रेझेंट केल्ले. सो बेस्ड ऑन दॅट लायफ सेफ्टी करपाक सेफ्टी मेजर्स आज कलेक्टरान इन्स्पेक्शन केला आनी ते डिसायड आतां ही सगळीं झाडां जी पळय रस्त्यार येयल्या ती ट्रिमींग करून रस्त्याचो स्ट्रेच सारको क्लियर करपाक. तेच परी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तेणी ऑर्डर काडल्या तेमगे लायनीचे जाळिले ती कातुरची न्हू पयली instead of waiting for a big disaster to happen. Baksa, they have taken the right decision to inspect the site now, and I wish and hope that they will be cleared as soon as possible. आणि सगळ्यांगे आमगेले ही आसा ही नॅशनल हायवे 17. आज तुम्ही पळयतात जो एडिशनल कलेक्टर आसा संजीत रॉड्रिगीस साऊथ गोवाचो हेणे आज विजीट दिला तेजी टिमीन. आणि आज नॅशनल हायवे 17 जी आसा तेजी कुशी जितली झाडां आसात ह्या झाडांची तेणे आज इन्स्पेक्शन केला. लास्ट टायम आमी सांगिल्लें पावस येवच पयलीं ही झाडां मारची ना जाल्यार व्हडलो डिजास्टर जाता म्हणून. पूण आज सेम जालें जेन्ना सायक्लोन जालो. जेन्ना सायक्लोन जातरेक ज्या हायवेचेर जी झाडां पडलीं ती सगळ्यांच्याक चड पडली. आमी परतून एकदां याद करून दितात की लास्ट टायम 2009 to 10 ह्या एका पयलींचो कलेक्टर ND अगरवाल आसलो तेणी एक फावट ऑर्डर दिल्ली ही झाडां कापची म्हणून. कॉन्ट्रॅक्टरान अर्द झाडां मारली पूण हांगा एकच कामा खातीर उरलें की ही झाडां चडशीं आसात पळय हायवेचेर ती सगळी लायटीचे पोल आसा लायटी वायर आसात आनी जो पर्यंत लायटीकार हे वायर सोडना तो पर्यंत तांकां कट करूंक मेळना. आनी ह्याच रिजना खातीर आज ही उरली आनी हेजो परिणाम आज ह्या सायक्लोनान सगळी लोकां भरपा पडला. एवरी टायम हांगा हायवे बंद उरता. सरकाराक कितें जातरेक याद जाता तेच पयलीं याद जायना
म्हणून आज चिंचणी पंचायतीचो जो डेप्टी सरपंच आसा तोय आसलो त्यांचे बरोबर. त्याने आज तांकां सगळी दाखोवन दिला की ही बेगीच्या बेगीन कट करूं जाय आनी पंचायती मार्फत त्यांनी हाची पयलीं लेटर धाडली आनी आतांय परती धाडला. आज पळोवया आज जो एडिशनल कलेक्टर संजीत रॉड्रिगीज आसा ह्या हायवे वयली कितली म्हणल्यार झाडां कापता ती आमकां येत्या दिसांक कळटलें. कित्याक आतां रोखडोच आनी एक सायक्लोन येवपाचो आसा. त्या सायक्लोनाक कितें जायत काय जायत कोणाच्याच सांगो जायना. नॅशनल हायवे वयल्यान चिंचणी टू कुंकळ्ळे साकून रमेश नायक रावत. कोरोना वासिनाचो चडांत चड सांठो गोंयाक मेळचो ह्या खातीर सरकाराचे यत्न चालू आसात. तशेंच पक्ष पावंड्याचेर जोर लावन गोंयाक वासिनाचो सांठो उपलब्ध करून दिवचो ह्या विशीं राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा कडेन उलोवप केल्याचे भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडेन सांगले. कितें गव्हर्मेंटाचो प्रयत्न आसतले बाबा हाडून एडिशनल हाडून दवरचो गव्हर्मेंटा कडेन स्टॉक म्हणटा पळय तो 45 एंड अबाव तो सफिशियंट स्टॉक सरकारा कडेन आसा, ताजो प्रॉब्लम ना. पण 18 to 45 जे आसा ती थोडोसो स्टॉक सरकारा कडेन ना. म्हणून तर ती ऑनलायन बाकीची सिस्टम जी आसा ती. पण सरकारान म्हाका दिसता हांव काल पयर मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतालो तेंचें म्हणणें की पूर्णपणे सरकार फाटल्यान आसा तें विकत घेवपाक. कारण आतां तें विकत घेवं जाय, तें घेवपाक पूर्णपणे आसा. आनी पार्टी म्हणून सुद्दां आमी पयर आमची नड्डाजी बरोबर बैठक जाल्ली आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष, आमी तांकां सांगिल्लें की पार्टी म्हणून सुद्दां आमी थंय जी ताकद लावं जाय ती लावन गोंयांक लागून मॅक्झिमम जे वॅक्सिनेशन जे दिवपाक जाय ते दिवपाक लागून तुमी थंय सांगात अशें आमी तांकां सांगिल्लें. सो मुख्यमंत्री प्रायम मिनिस्टरा बरोबर की आमच्या होम मिनिस्टरा बरोबर इज इन टच विथ दॅम, रिक्वेस्ट करत आसात. आनी आमी आमचोय फाटल्यान आमी तेंको दिल्लो आसा की मॅक्झिमम वॅक्सिनां जी आसा ती एकदां बेगीनच्या बेगीन गोंया भितर येवची, जेणे करून सगळे आमचे एज ग्रूप जे आसा ते हातूंतल्यान कवर जावचे. आनी ताका लागून ते हे पर्यंत जो स्टॉक आसा त्या स्टॉका भितर हे जे लोक आसात हांवें सुद्दां म्हणलें की 18 to 45 वर्सांतले भुरगे, पूण तेंच्यांनी ऑनलायन करून आसतना सुद्दां तांकां प्रायोरिटी दिवन जाका कोमॉर्बिडिटी आसा, एका पेक्षा जास्त दुयेंस आसा ज्या मनशांक आसा तांकां भितर सांबाळून घेवचें. आनी फिडींग म्हणजे भुरग्याक दूद दिवपी आवय तांकां सुद्दां हातूंत सांबाळून घेवचें अशें म्हाका दिसता. चडांत चड लोकांनी कोरोनाचे वासीन घेवचे हळदोणेचो आमदार ग्लेन टिक्लोन आवाहन केलें. लसीकरण मोहिमेक लोकांचो तितलोसो प्रतिसाद मेळना अशें ताचें म्हणणें. COVID is concerned, in fact, situation now at the moment is much better off. Of course, the cases of death is about 40 plus. It was much more. It's come down. Even positive has come low, and it's much better. But as far as Aldana constituency is concerned, Aldana constituency overall things are much better because I spoke to the health officer. I go there every second day to the health officer to get all the reports. I go there personally. Things are much better. But my request is, a lot of people have not taken their vaccinations. A lot of people, it was referred on social media because my request, my vinanti asa, ki local vaccine is gauras asa. Even now we had this for 18 to 44 in high secondary. First day response was good. Second, third, fourth day response was almost 50%. And there were a lot of sort of online booking. Online booking people come from other constituency. Doesn't matter. I'm just going out there. But they should have come, maybe because of cyclone, what reason, I don't know, but almost 50-60% people they should come and take that vaccine. They can't take the vaccine because there are slots. People are dying to take and people are getting slots and not coming. That is not proper. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. मडगावच्या पेडा वाठारांतली पेड्ड्यार जाल्ली वा मोडूक पाविल्ली सुलभ शौचालय मोडून ते सुवातेचेर नवी बांदतले. मडगावचो आमदार दिगंबर कामतीन सांगले. वॉर्ड कावन्सिलर महेश आमोणकार आनी पालिका अभियंत्याक बरोबर घेवन ताणें सुलभ शौचालयाची अवतिकाय जाणा जावन घेतली. तो आसा थिंगा ते आतां ते सगळे ओपन करून पालो व्हाळ सगळो व्हांवपालो हांव मान्य करता तांकां वाट ना जाली म्हणपालें शेवटी तांकां तें जर सोडिल्लें जाल्यार ते आमचे टॉयलेट आसा न्ही तो टॉयलेटीचो प्रॉब्लम आशिल्लो आनी हाज्या पयलीं 15 वर्सां कावन्सिलर आशिल्लो. म्हाका दिसता ताणें अंधारान दवरलेलो MLA कांय सांगूंक ना बाबडे. मग ताका सगळ्यांनी मेळून आमी सांगलें. काल ते ब्रिजेश म्हणटा ताका हांवें फोन केल्लो कंसल्ट की कितें करपाचें काम हांव पर्सनल चालू करता म्हणना जाल्यार. सो ब्रिजेशान सांगलें तूं आनी तुज्या हातून खर्चान तें करनाका
रिक्वेस्ट केलो की MLA येता आमकां घेवन सगळ्यांक आनी त्या प्रमाणे तो मोडून ते दुसरें करता म्हणून ते तुमकां MLAन सांगला आसा तो करता कितले दिसा भितर करता तांचो प्रश्न कळ्ळें तुका कितें लोकांचो प्रश्न सुटपा जाय हांगा प्रॉब्लम तो आसा ते बेगीच्या बेगीन जावचें म्हणून म्हाजी मागणी आसा बेगीन करूंदी ताणें इतलेंच म्हणटा तें सगळें एक्चुअली टॉयलेट सबमीट केल्लें आसा सगळें फॉर कंप्लीट ओवरऑल डिमॉलिश करून नवे बांदतात मडगांवांतली सगळीं टॉयलेटां ही टोटल डिमॉलिश करून नवी बांदतात तातूंत भितर हेंय आसा तरी कंडिशन बरें ना ते केन्नाय पडपा शकता आतां ठरयलां की अर्दें मोडप फुडल्या सोमाराच्यान फुडल्या विकाक तो कॉमेन्समेंट करप आनी अर्दें बांदप आनी मागीर दुसरें मोडप दुसरें बांदप अशें जालें हेंच न्ही प्रॅक्टिकली जी पळय आसा लिस्ट दिल्ली आहा ती सगळीं टॉयलेटां ते अपग्रेड करतात हांगा ड्रेनाचो तो उदक तें भरता थंय घरां आसात तातूंत वता तातूंतल्यान एक दोनूय वटेन एका वटेन ड्रेन बांदप कवर करप थोडी त्या वटेन पायप घालून मुखार सोडून क्रॉस करून उदक त्या वटेन अशें जाता बंगालच्या उपसागरात निर्माण जाल्ले चक्रीवादळ यास आनीक खर जावपाची शक्यताय आसा. ते उत्तर वायव्य दिशेने वयतले. 26 मे दिसा पश्चिम बंगाल आनी ओडिशात ते परिणाम घडोवन हाडटले. गोंयाचेर मात ताचो कसलोच परिणाम जावचो ना. अशें असले तरी चक्रीवादळाक लागून गोंयांत पावस झोडू येता. 24 hours among the rainfall reporting stations of IMD Goa, 2 stations reported rainfall. Mapsa reported 46 mm of rainfall and Panji reported 6 mm of rainfall. So Mapsa rainfall falls under the category of moderate rainfall and Panji light rainfall. Now this is the present satellite image of the present severe weather system Yas, that is there over East Central Arabian Sea. So we can see a lot of cloud mass that has generated over East Central Arabian Sea, and even on the western coast we can see some patches of cloud getting developed near Goa. So this system Yas is going to intensify further. It is going to move west northwestward, and it is going to have its landfall over West Bengal, between West Bengal and Orissa, North Odisha. It will be having its landfall near Balasore town in Orissa, North Orissa. The actual landfall will be somewhere, the landfall is expected to be between Paradeep and Sagar Islands, and it is expected to have a landfall near around Balasore, that too on 26th around afternoon we are expecting it to have landfall. So that system is not going to have any direct impact over Goa. It is over the Bay of Bengal, so its impact, wind impact or rainfall impact will be minimal over Goa. Highest impact will be on the eastern coast, that too near Odisha and West Bengal. But what that system does is it is going to make the winds northwesterly over the western coast, particularly near Goa. So when this east northwesterly winds, they become stronger, they bring a lot of moisture into the lower levels of atmosphere since they are blowing from the seaside. So that is going to increase the clouding over Goa, and we are expecting some increase in the distribution of rainfall as well. Along with this, there is a circulation between 3.1 and 3.6 kilometers height that is near the Maharashtra coast in the East Central Arabian Sea. So this also is helping in moisture incursion over Goa and resulting in cloud formation and increased distribution of rainfall. Once again, it is repeated that the system is not going to have any adverse effect if we compare it to what Taukte had. It is on the other side of the Indian Ocean. It's not in Arabian Sea, the system. So the impact will be minimal over Goa. What we are expecting is an increase in the distribution of rainfall. We were getting reports of maximum 2 or 3 stations only reporting rainfall in the past 24 to 48 hours. So that is going to improve in the coming 48 hours between 24th to 25th May and 25th to 26th May. We are expecting some increase in the distribution of rainfall over Goa. This is how the forecast stands, district-wise forecast stands. On 25th and 24th, we are expecting slightly increased distribution of rainfall. We have forecasted fairly widespread distribution. That means 50 to 75% of the stations which daily report rainfall may record rainfall in the coming 48 hours in North Goa and South Goa districts. And further also the rainfall activity is going to continue, though with a smaller
spatial distribution. It is quite normal that in the last weeks of May, Goa receive rainfall activity, probably most of the times associated with lightning as well. So that is a normal phenomena in the last week of May, and because of the presence of this system, maybe the spatial distribution of rainfall is going to increase for the coming 48 hours. Now, if we talk about the heavy rainfall warning, there are no heavy rainfall warning for North Goa and South Goa districts for the coming 5 days as on today. Only warning that is there is on 24th and 25th for the possibility of thunderstorms accompanied with lightning. We can expect that the lightning may be there associated with the rainfall activity at isolated places. So that is the only warning. There are no heavy rainfall warnings or wind speed warnings for any districts of Goa as on 24th May, that is today. So regarding the warning for fishermen, there are no warnings for fishermen near coast. That means there is no warning for the area that is within 75 kilometers from the coast of Goa. Warnings are there for southwest Arabian Sea from 24th to 28th May. In that region, 40 to 50 kilometers per hour of wind gusting up to 60 kilometers per hour is expected to prevail. And then there is warning for North Arabian Sea and adjoining Central Arabian Sea from 26th May to 27th of May. There also the wind speed is expected to be the same, that is 40 to 50 gusting to 60 kilometers per hour. So fishermen are requested not to venture into these regions. So these are the regions which we are mentioning in the warning. This is North Arabian Sea and Central Arabian Sea, where high wind speeds are expected from 26 to 27, and this is North and Central Arabian Sea, these regions near Gujarat coast. And Southwest Arabian Sea is expected to have high wind speed for almost 5 days, that we can see here. This portion is where we call it as Southwest Arabian Sea. That region also has warnings for increased wind speed. Please be regularly updated with the forecasts and warnings issued by IMD. Warnings and forecasts are published on IMD's website and as well as on IMD's social media platform accounts. आणि आयचे हे खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.